गोवा कंझ्युमर एक्स्पोचे एक्झिबिशन कम सेल सध्या कुंकळे वाठारात चालू आसा. रांदपाचे कुडींतल्या वस्तू पासून ते हॉलांतल्या डेकोरेशना मेरेन आनी विविध ड्रेसा पासून ते लोणचे मसाल्या मेरेन सगळे तरेच्यो वस्तू एकाच पांखातळ्या उपलब्ध आसात. हे एक्झिबिशन एप्रिलाच्या 5 ते 16 तारीख मेरेन आसतले. लोकांनी व्हडा संख्येन उपस्थित रावचे आनी ह्या एक्झिबिशनाचो लाव घेवचो अशें विक्रेत्यांनी मागला. पळयात. बरें, सारकें बरें आनी लोक जायते येता हिंगा. हय, आनी आमकां बरो वचपाक पडटा कितें हाडपा बी जाय जाल्यार. आनी बरें बरें येता सदांच 5-6 येता आनी बरें जाता सारकें. रिजनेबल रेट, रेट बी बरें आसता, चड म्हारग ना. तेकाय बरें त्रास पडाय तेंगा घालपाक. हय, घालपाक त्रास पडाय, उदका त्रास पडाय आनी जेवणान त्रास पडाय, म्हळ्यार जायते कश्ट आहाय तेकाय. सो ह्या जाग्याचे सगळी वस्तू आसात? सगल्यो आसता, सगल्यो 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 आनी बऱ्यो बऱ्यो स्टँडर्ड. स्टँडर्ड आणि रिजनेबल आसा. रिजनेबल प्लस स्टँडर्ड आहे ताचेर, बऱ्यो बऱ्यो वस्तू. ओके, कित कितें आसा हिंगा? सगळे कळ्ळें, रोप आहा, जायते वस्तू सगळे सगळे बेडशीटां, मागीर सोफा सेट, मशीन, मागीर सगळे बरें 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 सारकें सारकें बरें येता हिंगा. लेडिसां यूज जावपाची चड आसा. आमी वर्सां हिंगा येता, वर्सां येता हिंगा आमी. ओके, तुमकां हरशीं खंय वचों पडटालें पयलीं? मडगांव, मडगांव. हां, मडगांव वचों पडटालें. आतां तुमकां वचपा नाका? ना ना, हिंगा घेता आमी जायते. म्हणजे हिंगा बऱ्या पडल्या. हिंगा बरें सर, बगले न्हू. हय. बस सारकें बगले. सगळें लोकांक बगले काय आयता सोना सारकें फूल जाता हिंगा. सारकें फूल ओवर क्रावडीड. ओके, लोकांनी येवची म्हणून मागता तूं. सगळ्यांनी येवन तांकां मागीर गिराक घालचें, कित्याक जायते त्रास काडायचे लोक, जायते त्रास काडाय आनी तांकां मागीर जेवणा त्रास, उदका त्रास ते असले तांकां. तरी पूण ते घेवन आसाय. आनी जेव्हा कितलो गरमी जाता तेरे पासून ते भायर येता, पयस येता ते, ताका कितें हेल्प करूं, ताका आदार दियाय तो जाता जाल्यार. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि शिवानी सांगेलकार.